जावपाचो शेतान आमकां वाडना गेली म्हाका दिसता लज दिसता की रोडार रावन सुद्दां आमी बरेचशे प्रेस दिल्ले आहा प्रेसकार फुडें आसतले प्रूफ तुमकां खबर आसतली कितले तरी प्रेस जालो आनी ह्या प्रेसाक लागून खंय तरी म्हाका आम्हाला तर पाहिजे ना किती वर्ष 5 वर्सांच्या पयलीं जेन्ना रोडाचें काम स्टार्ट केलें तेन्ना परत एक विशय येयलो की आमकां बायपास करपाक आनी सर्वीस रोडाचें प्रोविजन खंय दवरला तर तेंच्यांनी सांगलें आमच्या हितून तुमकां गांवाक सर्वीस रोडाचें प्रोविजनूच ना पयल्यान फर्स्ट प्रिफरन्स तेन्ना आमचे पयलींचे मंत्री आसले तेंच्यांनी तांकां आपोवन हाडून तांकां एक रिक्वेस्ट केली की तांकां खंय तरी सर्वीस रोड एडजस्ट जाता जाल्यार तुमी करात तेन्ना तेंच्यांनी आमकां रिक्वेस्ट केली की सर्वीस रोडाचे आमी पळयता तेन्ना आमी तांकां सांगलें पयलीं आदी सर्वीस रोड करात आनी मागीर तुमचें काम चालू करात आनी माननीय पयलींचे मंत्री आसले तेणी आमकां सांगलें तांकां आपोवन हाडून सांगलें की जो पर्यंत सर्वीस रोडाचें प्रोविजन जायना तो पर्यंत काम स्टार्ट करपाचें ना ताका लागून फाटल्या 2-3 वर्सां आमचे माननीय MLA आर्लेकर सरान आमच्या देवळान मिटींग घेतली पुऱ्या गांवाक विश्वासात घेवन आमकां रोडाचे हायवेचें काम स्टार्ट केलें आनी आमकां आश्वासन दिलें की तुमकां सर्वीस रोडाचें प्रोविजन केल्लें आसा ताका लागून रोडा बरोबर तुमकां सर्वीस रोड करून दिता पूण हांव म्हणिना सर्वीस रोड ना आसा आतां सर्वीस रोड ऑलरेडी आसा ते सायडीन 3 मिटर सांगता हे सायडीन 5 मिटर आनी ते आतां कितें सांगता PWD हें आमी करून दितले ते नॅशनल हायवे ऑथॉरिटीक लागना ते सारकें पळयना ते निमित सांगता तो काडिना हो काडिना हें आमचें काम न्हू आमी लोकांचें कितें काडूंक शकना तूं गव्हर्मेंटान जर एक्विशन केलें जाल्यार तुका रायट आहा काडपाक तेन्ना गव्हर्मेंटान कितें तें कायदेशीर करपाचें आनी आमकां सर्वीस रोड दिवपाचो 5 मिटर जावं 3 मिटर जावं पूण सर्वीस रोड दिवपाचो जेणे करून कितें तरी धोका आदी जावपाच्या आदी तेणी गव्हर्मेंटान तेजेर हें करपाचें फाल्यां सकाळीं आतां क्रॉसींग पळयात तुमी लेफ्ट सायडीचो रायट सायडीन येवपाक हांगा चान्सूच ना कंप्लीट डिवायडर आहा रोडाक आमकां आतां खंय तरी अशें तालीम करून येवचें पडटा आनी हायवे हें डेंजरस ताका लागून प्लीज रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटाक गोवा गव्हर्मेंटाक आनी हायवे ऑथॉरिटीक जाता तितलो बेगीन आमकां ह्या 8-15 दिसान काम स्टार्ट करून आमकां सर्वीस रोड कनेक्टेड टू हायवे करून दिवपाचो बोथ द सायड थँक्यू धारगळी तीच परिस्थिती केली आणि हांगाय तीच सेम बरें स्वतः CM 2-3 फावटी येयला देवळान मिटींग घेतल्या CMान सांगला देवळा कडेन आमच्या हो 0 लेवल जातलो आता कसो जातलो हो कांय खबर ना पण आता जेन्ना जेन्ना आमकां पेपराचेर आयकूंक मेळटा गव्हर्मेंट डिक्लेअर करता पडीक आसलेली जमीन सरकार घेतलो म्हणटकूच हें एक षडयंत्र आसा काय कितें आमचो कंप्लीट मळो जो आसा तो पडीक आसा 2 वर्सां जालीं कित्याक वचूंकूच मेळना व्हरूंक मेळना कांय जायना आनी म्हाका जाल्यार अशें दिसता की गव्हर्मेंटाचें हें षडयंत्र आसा फाल्यां ती पडीक म्हणून ती ताब्यान घेवपाची जसो एअरपोर्ट घेतला तसो हेच्या खातीर लोकांनी आवाज उठोवंक जाय एक मेन म्हणटा तो प्रोसेस खंयच्यानय वचपा खातीर एक्सेस हो जावत प्रत्येक गांवांक आनी इतलें असून इतल्याय पंचायत रशींतलो हो गांव म्हणटा तो रेवेन्यू विलेज आनी इतलें असून ते सांगता तुमच्या प्लॅनाचेरच काम आनी तांच्यांनी आनी दुसरें षडयंत्र कितें केलें आमी जेन्ना जेन्ना ट्राय केली तांकां आपोवन हाडपाचें प्रत्येक फावटी इंजिनियर तो येता आनी सांगता हांव पयले रस्त्याचो गेली कितलीशींच वर्सां चालू आसा हांव स्वता ह्या विशयान आसा हेजो एका पत्रकार भावान विचारलें की काँग्रेस खंय काँग्रेसीचो आवाज ना काँग्रेसीचो आवाज ना अशें म्हणूं शकना कारण हांव स्वता ह्या वाठारांत भोंवपी मनीस हांव काँग्रेसीचो सरचिटणीस आसा आयज ह्या लोकांनी मागणी केल्ली की तुमचे लिडर
तांकां तुमी हांगा गांवांत घेवन या आनी आमकां दाखोवचें आसा आनी आमकां मदत जाय काँग्रेस पक्षा कडल्यान. काँग्रेस पक्ष हो लोकांचो पक्ष, जनसामान्य शेतकरी कश्टकऱ्यांचो पक्ष आनी ताज्या उतराक मान दिवन आयज आमचे अध्यक्ष गोवा GPCCचे बाब अमित पाडकर आयज हांगा भेटी गेल्ले आसा. लोकांच्यो समस्या जाणून घेतल्यो. सांगचें म्हटल्यार 2019 जेन्ना हो रस्त्याचो इश्यू सुरू जाल्लो तेन्ना हांव स्वता निवेदन घेवन ह्या गांवांनी भोंवलोलो. कित्याक भोंवलोलो की बाबा सर्वीस रोडाचो इश्यू जातलो, तुमकां कॅटल पास व्हेकल पास जाय हेजो इश्यू जातलो. कारण कित्या खातीर सांगता, जेन्ना 19 दोनी 3 देवळां आमच्या परसकडे गांवचे माऊली मंदिर, उगवे गांवचे माऊली मंदिर आनी रवनाथ मंदिर तोरशे गांवचे ह्या देवळांक जेन्ना धोको आसलो तेन्ना आमची एक मिटींग जाल्लेली कलेक्टरा बरोबर आनी तेन्ना आमकां सगळ्यांक घेवन तेन्ना सांगलेलें की तुमचे हे देवळां आमी सेफ केली. पूण अकस्मात जेन्ना आमच्या परसकडे देवळाच्या फाटल्यान जेन्ना माती उडयली तेन्ना मुवमेंट जाली. त्या मुवमेंटाक लागून आमचे भाव उगवेचे वयर येयले, तोरशाच्यांनी आवाज केलो. त्या वेळा पासून हांव स्वता ह्या सगळ्या वाठारांत भोंवलो आनी लोकांक सांगलेले सयो दिया म्हणून एक मेमोरेंडम केल्लो. तेन्ना म्हाका अशें सांगपाक वायट दिसता की थोडे पंच सदस्य म्हणूं लागले की आमी तुमच्या बरोबर आसा पूण आमी भायर येवं शकना कारण सत्ता आसा. सो सत्ते खातीर लोक सगळे दाबून रावले. आयज म्हाका सांगा, आयज तुमच्याच विनंतीक मान दिवन आमी हांगा येयले. उगव्या गांवचे खासीयत आसा की ज्या ज्या वेळाचेर गांवाचेर संकट येता, ज्या ज्या वेळाचेर गांवाचे हिताचो प्रश्न आसता त्या वेळाचेर पक्ष विरहीत लोक सगळे एकाश्टी येवन माऊली मंदिरान एक निर्णय घेता आनी तो निर्णय सगळ्यांक मान्य आसता, थंय दुजाभाव केन्नाच करिनात. सो ह्या उगवे गांवची एक खासियत आसा. आयज दुर्दैव आसा आमचें की कोणाचूच लक्ष वचना. आमी वारंवार सांगता नॅशनल हायवेचेर तुमी हें करा म्हणून, पूण जायो तसो आमकां प्रतिसाद आमकां लोकां कडेन मेळना. आमदार एकदां येयलो का लोक शांत जाता. आमदार आश्वासन दिता की बाबा फाल्यांच्यान काम सुरू करता, एक JCB हाडटा, माती उडयता, विशय सोंपलो. सो आमचो स्टँड आसा, लोकांचो स्टँड आसा, आमी घेवन फुडें वयतले. ताज्या खातीर आमचो लिडर, आमचो अध्यक्ष आयज तुमच्या फुडें येयल्लो आसा, ते तुमकां सांगतले आतां. लोक बरे युनिटीन रावपाक जाय. रामाचे विचार आशिल्ले कितें की सगळ्यांनी खूश रावचे, प्रोग्रेसीव मायंडान रावचे. तूं आज उगवे गांवाची परिस्थिती पळयता, लोकांक घरा वचपाक आज रस्तो ना मरे. जें देवूळ आसा त्या देवळाक येवपाक भटजी खंय पयर येता आसतना हांगा पडलो. सो कसल्या रामराज्याचेर आमी उलयता. आनी जो पयर जो प्रकार जो पळय थंय जालो तें अशें दिसता की आमी आतां मुखार आनी म्हाका दिसता लोकांनी घरा श्राद्ध करचें आसतलें किंवा कसले देवाचें कार्य करचें आसतलें जाल्यार म्हाका दिसता मुखार आमदार आनी मंत्र्यांक आपोवचें पडटलें. कित्याक प्राण प्रतिश्ठा थंय फक्त पॉलिटिकल लोक मरे, थंय ते पुजारी अशें म्हाका कोण दिसना. धार्मीक लोक आमच्या सोसायटी भितर धार्मीक लोकांक धर्माचें काम करपाचें आमी एक हें दिल्लें. आतां राजकारणी लोक येवपाक लागले थंय. म्हणजे मुखार आतां फाल्यां श्राद्ध बीन जातलें तेन्ना म्हाका दिसता आमदार मंत्र्यांक बीन आतां आपोवचें आमी, तेणी करचें कार्य तें मुखार. रस्ता काम चालू आहे 4 वर्षाचं जाता. ज्या आवश्यक गोष्टी आहेत गावाला आणि आम्हाला पण जाण्याचा मार्गच जर नाही आणि तब्येत खालावली, इमर्जन्सी असते, जायची वाट कुठली, व्यक्तिगत हा विषय नंतर कॉमन विचारच बोलूया. गाववाले शेतीसाठी येणार, गुरं असणार त्यांच्या मदतीला येणार आहे. सगळ्याच काय सुरळ नाही. इमर्जन्सी काय झालं, खालनवर जायची सोय काय, व्यक्तिगत माझा विषय एवढं बाजूला ठेवूया. इमर्जन्सी काय घडलं, ॲम्ब्युलन्स म्हणा, फायर ब्रिगेड, रहदारीचा मार्गच होत नाही. आवश्यक गोष्टी आहेत त्या, वीज, पाणी, रस्ता, अन्न मिळेल न मिळेल नंतर, पण अंडाचा आणून देणार कोण. मग ज्या गोष्टी व्हायला पाहिजे त्याने मार्गे लागावे. नुसता हायवे झाला, बाकीच्यांची सोय झाली. गाडीला पेट्रोल नाही, गाडी चाटायची आहे.
तुमचं नाव कसं? व्यक्तिगत माझा विचार नव्हता. श्याम वजे, मी इथला पुजारी. नागरिकांचे समस्या ऐकून घेतले आणि कशे तरेन ह्या सरकारान फटयले तांकां. आमदारान आश्वासनां दिली, सरपंचान आश्वासनां दिली. सरपंच प्रत्येक भाशणांत सांगता रस्त्याचे प्रश्न मिटले. आयज हांगा जर हकीकत जर बघले जाल्यार हा प्रश्न कांयच मिटांक ना. हे सर्वीस रोड आमच्या तुमच्या दोळ्यासमोर आमी तुमकां दाखयलेले आहा. हो हे दाखयलेलो आहा. जो रस्तो गेलो तेची दुर्दशा जाल्लेली आहा. ही आमी दुर्दशा अशे तरेन हें करचो ना. तेका लागून आमी फुडें जायत ती लोकां बरोबर रावन जायत सांगात लोक सांगता ती एक्शन घेवपाक आमी तयार रावतले आणि फुडें कितें आहा ते आमचे सरचिटणीस आहा ते तुमकां संबोधीत करतले. हांगासर जर हें घर दिसता फुडें, ह्या जर घरान येवंक जाय एम्ब्युलन्स, तो कसो म्हणून येतलो सकयल? हेजी सरकाराक खबर तरी आसा काय? जो आमदार आसा ताका खबर आसा काय? हे काय बेश्टे तुमी थंय ऑफिसान बसप आनी ते इव्हेंट्स करप आनी व्हडले सांगप ते तुमी करा, पूण हे बेजीक ज्यो आसा नेसेसिटी लोकांच्यो त्यो पयलीं सॉल्व करा. जो PWD मिनिस्टर आसा, आयज CM आसा, तेजे कडेन हांव मागता की हो इशू जाता तितल्या बेगीन सॉल्व करा. जशें आमच्या प्रेसिडेंटान म्हटलां तशें आयच्या आयज मिटींग घेया आनी कितें ते उग्याच्या लोकांक तुमी एश्युरन्स दिया की हो रस्तो दोनूय सायडीचो सर्वीस रोड केन्ना करून दितले ते तुमी. नाजाल्यार आमी ओगी रावचे ना, लोक उग्याचे ओगी रावचे ना आनी आमी तेंच्या वांगडा सारखे काँग्रेस पक्ष म्हणून वांगडा आसतले. जर रस्तो अडोवचो पडलो, जर आंदोलन करचें पडलें, फूल गोंयची काँग्रेस तेंच्या वांगडा आसतली. हें हांव आयज उतर दिता. ज्या वेळाचेर लोकांची समस्या निदर्शनाक येता त्या वेळाचेर काँग्रेस पक्षच फुडें आसता. आयज आमी जर पळयलें गोंय राज्यांत जाल्यार काँग्रेस पक्ष विरोधी पक्ष आसा आनी पूर्णपणे विरोधी पक्षाची जबाबदारी कितें हे विरोधी पक्ष पार पडटा अशें दिसना. पूण एक परसेप्शन, एक वातावरण निर्मिती करता भारतीय जनता पार्टी की काँग्रेस खंय तरी सकयल आसा म्हणून. काँग्रेस पक्ष धोरणां, तेजी पॉलिसीज, तेजे वैचारीक हे सगळ्यांच्या काळजान आसा. ते नवीन सांगपाची गरज ना. फक्त आनी फक्त एक वातावरण निर्मित करता की काँग्रेस पक्ष काय काम करिना. जाल्यार जर काम जर करिना जाल्यार आयज आमचो अध्यक्ष किंवा आमी आयज हांगा येवचे नासले. आमी कित्या खातीर येयले की आयज जेन्युअन हांव स्वता ह्या भागांतलो, हांवेनूच तांकां सांगलें या म्हणून, येयले ते. सो लोकांचे प्रश्न सत्ताधारी पक्षा पर्यंत व्हरप, लोकांचे प्रश्नांचे निवारण कशें करच्या खातीर करप हे काँग्रेस पक्ष खूब वर्सां पयलींच्यान करता आनी आजुनूय करता. आनी जशें सांगलें आमच्या अध्यक्षान की ज्या वेळाचेर हे काम जर जायना जाल्यार ज्या वेळाचेर उगवे गांवचे लोक आवाज दितले की आयज आमी फाल्यांच्यान रस्तो बंद करतले, आमी पयले काँग्रेस पक्षाचे लिडर हांगा तेंच्या बरोबर बसतले हांगा, हे आमी सांगूंक सोदता.